हे पळय रस्त्याची परिस्थिती जाल्यार पळय हो झेवियर रोड हो HDFC बँकेच्या फुडल्यान हांगासर खळी जाल्लेली आहा रस्त्याचेर या पळय कसो रस्तो गेला तो आनी तितूरसून उदकाची पायपलायन फुटल्या लेफ्टान हें सामकें डेंजरस जाला रस्तो वयर सकयल जाल्लो आहा रस्तो 2 व्हिलरांक इतलो त्रास जाता हांगासर खूब जाण पडत आसता आयज येयला हांव व्हिडिओ करपाक हांगासर पळय कितें जाता तें वार्शीक हें वार्शीक हांगासर अशेंच जाता शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आहा म्हापसा म्हणजे म्हाज्या फाटल्यान हो रोड दिसता तो दत्तावाडी देवळा कडेन गेला तो हो सकयल परतो पावता तो आनी हो रोड दाखय मातसो आनी हो जो रोड आहा तो लेफ्टान जो गेला म्हाज्या लेफ्टान झेवियर कॉलेज सकयल म्हापसा मुन्सिपालिटी आनी HDFC बँकेच्या फुडल्यान हांगासर वर्साचेच रस्त्याचे प्रॉब्लम आसता हांगासर लास्ट इयरूय तशेंच आमी व्हिडिओ केल्ले तेच्या पयलीं व्हिडिओ केलेले हो रस्तो अख्खो खलास जाला म्हणून टेम्पररी कितें तर घातलें तेंच्यांनी आनी आतां परते तेजे सारकें मॅस जालेलें तितूनसून ही आतां उदकाची पायपलायन हें उदीक आतां हांव न्हू कितले दीस जाले ते आतां पळय रस्त्याच्या मदीं फुटलेले आहा अश्यो पायपलायनी कितल्योच फुटलेल्यो आहा रस्त्याच्या मदीं ही सारकी सकयल पावल्या आनी सांगची म्हटल्यार आतां बायट दिवची म्हटल्यार की खरो इम्पॉर्टंट इश्यू हो की हेज्या पयलीं हांगासर आमी शेखर बाब यूट्यूब चॅनलांचेर आमी 2-3दां म्हाका दिसता हो व्हिडिओ केला हांगासर कित्याक हो रस्तो येता पळय आमचो भाग्योदय हॉस्पिटला कडल्यान तो रस्तो फाटल्या दिसांनी सामको कोलॅप्स जाल्लो की अशें ताका हुणके पडलेले व्हडले की विचारूं नाका आसले तेन्ना आमी तो व्हिडिओ करून तेज्या पुरती तात्पुरती हांगासर डांबरीकरण केल्लें पण हें कशें आहा हें डांबरीकरण करप हें लोकांच्या दोळ्याक थुकी लावप ही तीच परिस्थिती आहा परत हांव त्याच व्हिडिओचेर हांव हेच सांगता की हीच परिस्थिती आहा की प्रॉपर सोल्युशन हेजेर काडप ना आमचो पयसो आहा पळय हो टॅक्स पेयरांचो तो परत असले कामांक मोडप आनी हेंच्यांनी आपली बोल्सां भरप हीच म्हापशान हीच परिस्थिती जाल्ली आसा तेकाच लागून हो रस्तो आतां बारीक पळय शेखर बाब हो रस्तो पळय कितें जाला आनी हांगासर इस्कॉलाची दनपारची इस्कॉलाची भुरगीं हीच वाट केल्या तांकां येवपाक वन वे केला तो तेवटेल्ल्यान येवंक मेळना ही वाट आनी हांगासर कितलेशेच भुरगे येतात प्लस हांगासर लोक कामाक वयतात फॅक्टरी आसा हांगासर आमची इंडस्ट्रीज आहा प्लस हांगा हॉस्पिटल आहा हॉस्पिटलान लोक पेशंट घेवन येतात तशेंच पेशंटा वांगडा कोण रावतात पळय ते येतात हांगासर ह्याच रोडार वयतात ते म्हापशा वयतलो बी जाल्यार आनी ही रस्त्याची दुर्दशा अशी जाल्या आनी सांगचें म्हटल्यार एकदम लजेची बात म्हणजे मुन्सिपाल्टी हांगासर म्हाका दिसता 50 मिटराचेर मुन्सिपाल्टी आहा हे मुन्सिपाल्टीचे कोण हांगासर कावन्सिलर आनी मेन म्हणटा ती चेअरपर्सनाक हो वोट लागता सांगचें म्हटल्यार हांव परत बॉब मारून सांगता की हो चेअरपर्सनाक वोट लागता आनी हे चेअरपर्सन म्हाका दिसता हांगा 50% रावता आनी तीच सकयल्यान ह्याच रोडान म्हाका दिसता केन्ना वचना दिसता ती आनी केन्ना म्हाका खबरूय ना तिका हो रस्तो आसा म्हणून दिसता अशें म्हणचें पडटा कित्याक जाणा 50 मिटरा भितर हांगासर तुमची मुन्सिपाल्टी आहा आनी तूं चेअरपर्सन हे खुर्चेर बसलेली आहा आनी चेअरपर्सन हे खुर्चेर बसलेले आनी तूं म्हापशाची ही दुर्दशा दाखयता तुज्याच वॉर्डाची तुजेच वॉर्ड हो सांगचें म्हटल्यार म्हणजे तुमी फक्त कितें गाडयेनी बसप आनी आपापली मौज मजा करप लोकांचे तुमकां सुयेर सुतीक कांय ना लोक मेल्यार उपकारता मोडोन पडल्यार उपकारता हॉस्पिटलांनी गेल्यार उपकारता लोकां कडेन तो दिसता की हेंच्या कडेन पयसो आहा लोकां कडेन हे तुमकां हे अशें करता पळय हे लोक तुमकां श्राप दिता एक्चुली हे श्राप हे तुमकां पळय म्हणून ही परिस्थिती आमची म्हापशाची जाल्या MLA जाल्यार तेका कांय पडलेलेच ना तेका म्हापशाचे सुयेर सुतीक कांयच ना थोडे कावन्सिलर आहा तेंकांय कांय पडलेलें ना अरे चेअरपर्सन तूं चेअरपर्सन आनी मुन्सिपाल्टी आहा तुमची BJPची मुन्सिपाल्टी हरशी तुमी बॉब मारतात की आमच्या कडेन ना रोलिंग आसा आमी ओपोजिशनान आसा माती गोबर म्हणटा आतां तुमची ही परिस्थिती कितें जाली हेजेर कोण लक्ष दितात आमी शेखर बाब तूं हांव आनी आमचे कलीग थोडे आसात आमी बॉब मारतात म्हणून म्हापशान थोडे खंय तरी सुदारणा जाता म्हणून आमी तुमच्या नजरेक दितात ते तुमी करिनात त्या दिसा ते बाजारांतले व्हिडिओ केल्ले तेजे बाजारान जाल्यार सामकें स्मॅश जाल्ल्या कांयच अर्थ ना पळय हांगा रावपाक सुद्दां आमकां उबे भंय दिसता कित्याक सांग गाडी येता पळय गाडयेचें उदीक सगळें आमचेर उसायटा ही परिस्थिती जाल्या
हेका जबाबदार आसा फक्त म्युन्सिपाल्टी आनी हांगालो कोण PWD कित्याक इंजिनियर बी आहा ते हांव प्लस फॉब मारता ती फक्त म्युन्सिपाल्टी हार्डली 50 मिटराचेर आहा मरे आनी ताका चेअरपर्सनाक दिसना COकूय दिसना हे आनी आतां पळय जळी मरे एक्सिडेंट जायता लोक बाबडे भुरगे मारतात कोण मारतात हो खरो एक्सिडेंट झोन म्हणटा हांव हो आमच्या म्हापशान हो जाला पळय आतां ही परिस्थिती हो एक्सिडेंट झोन आनी म्हाका हांव सांगूंक सोदता की तुमी कोणाची हांगा मोरासर वाट पळयतात कोण मोडासर वाट पळयतात आनी मागीर ताका तुमी हांगा येतल्यात डागडूज करपाक आनी तेज्या घरा वयतल्यात मागीर ते सातान करपाक की बाबा मेलो तो आमके हे जालें त्या करा मरे तुमकां दिसना हे तुमी करूंक जाय आमी सांगपाची गरज ना खरें म्हापशा हे आमचे इल्लेशें आहा हां तें तुमकां सांबाळूंक जमाना जाल्यार देवा मरे घरा बसा कित्याक म्युन्सिपाल्टी आमच्या सारकिल्ल्यांक दिया मरे आमी येतात मरे आमी दाखयतात तुमकां म्हापशा कशें सुदारणा करूंक जाय आनी कशें लीप करूंक जाय तें आमी दाखयतात तुमकां आमच्या सारकिल्ले यंग जनरेशन आमी भुरगे दाखयतात तुमकां जमाना जाल्यार घरा बसात हां हांव तांकां सांगता परत हे 2 दिसां भितर तुमी हेजेर कितें तो तोडगो काडा पळय हांगासर हे गव्हर्मेंट सोसायटीचें गुदाम हांगासर हांगा सगळो माल येता मागीर सप्लाय येता सोसायटीक रायस गंव आनी कितें आहा तें तेजे सायडीक आहा पळय थंयसरूच मातशें फुडें आनी एक पायपलायन फुटलेली आहा अश्यो पायपलायनी म्हापशान खूब कडेन आहा PWDचें लक्ष ना तांकां अशें दिसता PWD दिसता सगल्यांक दिसता जे इलेक्टेड कोण आहात तांकांय दिसता पूण हांव म्हणटा कोण कंप्लेनी करिनाका म्हणटा हें उदीकूय सकयल पावता तेवढ्यान ती पायपलायन आमी दाखयल्या तुमकां पळय ही HDFC बँक तेज्या फुडल्यान पळय तशेंच लोकांक चलपाक सुद्दां कशें चलचें पडटा पळय जीव मुठीन घेवन चलचो पडटा जशें भुरग्यांक घेवन येताना बी आनी दमपार जें जाल्यार पळोवच नाका हांगासर जेन्ना स्कुलां सुट्टात तेन्ना आनी सकाळीं फुडें कितें आनी तशें हांगा 2 व्हिलरांक इतलो त्रास जाता पळय आतां टायम जाला सांजचे आतां 6 जाल्यात आतां मातशें आनी ट्रॅफीक वाडटली हां रस्त्यार इलेक्शन आसा हां इलेक्शन लागीं येता जातलें तें आतां आमी आतां हांगासर बायट दिल्ली तितूर आमकां एक 2-3 जाणांनी विचारलें की आमच्या नजरेक येवंक ना तो पयलीं तेंच्यांनी कोणें विचारलं म्हणून आमच्या नजरेक येयलो जाल्यार हो बोर्ड आतां तुका दाखयता तेका हो बोर्ड दाखय ह्या बोर्डाचेर आसा डायवर्शन लेफ्ट म्हणून दाखयला डायवर्शन लेफ्ट दाखयला पळय पण हो डायवर्शन लेफ्ट दाखयला हांगासर लोक खूब जाण घुसपातात कशें कितें तें कांय समजना हो आतां कोणें ऑफिशियल लायला का अनऑफिशियल कोणें हांगासर हाडून दवरला बोर्ड तो आमी नको पण हेजेर हो बोर्डाचें डायरेक्शन दाखयता आतां आमी उबे राव वयरच्यान येयशीत जाल्यार हो रायट सायड दाखयता पण हेजेर बरयलां डायवर्शन लेफ्ट म्हणून पण हें आतां कशें कितें हे लोकांक आतां हे तर एक हें पडलां निर्माण हें जालां की चक्र की हो कसो कितें बोर्ड आनी हो कोणें बोर्ड दवरला तोय समजूंक जाय न्ही की हय आनी हेजेर ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान नाल्यार म्युन्सिपाल्टीक कितें आहा जाल्यार लागता जाल्यार हो तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाक तातडीन कित्याक वो हांगासर रस्त्यार मदींच दवरला आनी हेका कांय हें ना पण म्हाका दिसता तो कोणें हाडून असो दवरला बी दिसता लेफ्ट रायट कितें पण डायरेक्शनूच सारकें ना न्ही तेजेर म्हाका हांव आमच्या ट्रॅफिक पुलिसाचे PI आसा आनी आमचे म्युन्सिपाल्टीचे कोणाक लागता पळय चड करून हो ट्रॅफिकाक लागता ते ट्रॅफिकाक PI हांव रिक्वेस्ट करता की हो हांगासर येवन तेंच्यांनी मातसो बोर्ड पळोवचो आनी हेजेर कितें ते तोडगो काडचो नाल्यार हो हांगालो डिसमेंटल करपाचो काडपाचो म्हणून थँक्यू